Hello guys, welcome back to my channel Priya's little world. So आयज हांव रेसिपी घेवन येयला इवनींग स्नॅक अशें कॅबेज पकोरा भज्यां. ओके, सो चोया कितको कोत्ताय ती. सो हिंगा चोय कॅबेज बारीक स्लायस केल, बारीक चॉप केल्या अशें करून. आनी मागीर हांव तितून एक आनियन घातलें लायक लांब कातून फायनली चॉप्ड अशें. मागीर 3/4 कप हांवें चोय बेसन घायला तितून. Okay, and then 1/4 cup I have added rice flour. मागीर थोडीशी हांवें करी लिव्स एड केले. 1/2 टीस्पून टर्मरीक पावडर घायला, 1 टीस्पून हांवें पळय चिली पावडर घायला. तो तुमच्यान एडजस्ट करूं जाता. ओके, तुमगे प्रमाणे. 1/4 टीस्पून हांवें क्युमीन पावडर घायला, 1 टीस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी सॉल्ट घायला आनी तें बरें मिक्स करून घेयला. आनी तुम जाल्यार उदक पासून एड करूं जाता, बट चोया एके पाट उदक सुट्टा, सो अशें करून जावपा जाय तें डो असो. ओके, सो मागीर हांवें इल्लेशें तेल घायलें, म्हाका डीप फ्राय करूं जाय न्हू, सो तें गरम जावपा दवरलें. सो मागीर तें गरम जालें म्हणटरी आमी अशें करून भजिंगान फ्राय कोत्ताय न्हू, तशें करून एक एक हांवें इल्लेशें घेवन तें पोर्शन आनी तितून तेलां एड केलें आनी तें न्हू बरें ब्रावनीश जावपा पासून बरें को फ्राय करपाचें. मिडियम मिडियम फ्लेम पासून दवरल्यार जाता. ओके, बरें क्रिस्पी जाता तें न्हू, बरें अशें करून जावपा जाय. ओके, सो मागीर चोय मागीर रेडी जाली, बरो कलर येयलो तांकां. सो मागीर हांवें ती काण गेली म्हळ्यार बरें पयलीं टिश्यूचे घातलें, सो तें एक्सेस कितें ऑयल आहा तें वचपा लागून. ओके, सो तें बरें टिश्यू हितून घायलें. ओके, सो तें जालें म्हणटरी मागीर हांवें बरें प्लेटी घायलें आनी बरें केचप बी दवरलें, कितें बाबा ketchup like. Okay, so it's ready आहा आमगेली yummy yummy. So it's recipe चोयलो तुमी, I hope तुमकां लायक जाल्या आसतली इवनींग स्नॅक्स ते. सो ट्राय करा आनी चोया. ओके, बरो लागता. हांवें एक पाट केल्ली पयली, म्हळ्यार म्हळ्यार पाट तुमकां शेअर करता ती. ओके, सो लास्ट व्हिडियो सांगलो न्हू तुमकां. आनी थोडेशे शावट आवट्स आहाय ते घेता. Okay, so first is Larina Martins, then Prakash Lopes, then is Eva Braganza, Immaculate Fernandes, Aamchi Goan Famil, Venicia Goan Vlogs, Charlotte D&J Vlogs, Rosina Mascarenhas, Fernandes Family, Maria Angela Fernandes, Aviela Fernandes, Annalie Babikal आनी एंड्रिया बरेटो. Thank you तुम सगळ्यांक, तुम मुगे व्हिडियोचे कमेंट कोत्ताय म्हूण आनी बरें दिसता, बरें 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 कमेंट कोत्ताय. सो रीड करूंकूय बरी उमेद अशें येता. सो बरें हें कोत्ताय आनी कोण मुगे व्यू कोत्ताय व्हिडियोज बी तांकांय बी thank you. Okay, आनी अशें करून म्हाका सपोर्ट करीत रावाय. ओके, आनी आनी जे कोण मुगे चॅनल अजून सबस्क्रायब केलें ना, म्हाका थोडेशें जाय मुगे 1K जावपाक. सो कोणें केलें ना जाल्यार प्लीज वचोन कराय. ओके, प्लीज सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनला. एंड तुम तरी मुगे आयचो व्लॉग लायक जाल जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी कमेंट करपा विसरो नाका. Okay, till then will take care and I will see you in the next vlog. And bye. Princy, want to say bye? Tata. चलो then bye.